In Bicholim, locals in the Panchayat are raising urgent concerns about the Sarwan junction. They are demanding the removal of rumble strips, which according to them have proven ineffective in reducing the number of incidents, and the installation of a speed breaker to prevent accidents at this dangerous spot. Here's our reporter Mahesh Govekar with the full story. स्पीड ब्रेकर तसेच रॉम्बलर्स हे घालप आसता की तातून जी रस्त्यार व्हेकल्स धांवतात तेंच्यांनी आपली स्पीड कमी करपाक जाय, पण त्याच्या ऑपोजीट अशें घडटा की ज्या जाग्यार रॉम्बलर्स घातलेले आसता थंयसर सामके स्पीडीन लोक वतात, कोणूच रावना थंयसर. त्या जाग्यार स्पीड ब्रेकर आयले जाल्यार लोक रावतले अशी खुबश्या लोकांचें म्हणणें आसा. फाटीं बिचोले मिटींग जाली तेन्ना सरपंचांनी उलयल्लें की तेंच्यांनी सरवणा जे जंक्शन आसा थंयसर खुबश्या जाग्यांचेर रॉम्बलर्स घातलेले आसा. रॉम्बलर्स ठीक घातल्या की लोक थंयसर पडटात आनी खुबशे एक्सिडेंट जाल्लेले आसा. स्पीड ब्रेकर घालप एक स्पीड कमी करपा खातीर, पूण जे रॉम्बलर्स घातला तातूंत मोठ्या प्रमाणान एक्सिडेंटाचें प्रमाण हांगा वाडलेलें आसा आनी मेन रोड आसल्या कारणान सामके स्पिडीन गाडयो हांगा वतात. रॉम्बलर्साचेर कोणूच रावना, आपल्या स्पिडीन ते वतात आनी जंक्शन आसा तशेंच खुबशे एक्सिडेंट हांगा पयलीं जाल्ले, त्या खातीर हांगा रॉम्बलर्स घातले. पूण लोकांची मागणी आसली की थंय स्पीड ब्रेकर येवचे, एकूच स्पीड ब्रेकराचेर तरी लोक रावतले, पूण तशें जावंक ना. रॉम्बलर्स घातले 5-6 कडेन आनी ते सामके ठीक घातले. तातूंत थळावे जे सायडीक लोक रावता रस्त्याच्या तांकां बी रातचो खुबसो आवाज येता आनी गाडयो ज्यो वता मेन रोड आसल्या कारणान हेवी ट्रॅफीक हांगाच्यान फ्लो जाता, ते कमी जावपाक जाय. तेंच्यांनी मागणी केल्या की हेर रॉम्बलर्स काडून थंयसर स्पीड ब्रेकर घालचे परत. तशें बिचोले आसले, बिचोले हालींच जे रॉम्बलर्स आसले ते काडून थंय स्पीड ब्रेकर घातलेलो आसा. पूण हे जे सरवण जंक्शन आसा सांखळी बिचोले रोड थंयसर आतां रॉम्बलर्स घातल्या ते काडून परत स्पीड ब्रेकर घालचे अशें लोकांची मागणी जाल्लेली आसा. कित्याक तर खुबशे एक्सिडेंट जाले आनी जी मिटींग जाली डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या खातीर बिचोले थंयसरूच सरपंचान मागणी केल्या की तेंच्यांनी मागलेले फक्त स्पीड ब्रेकर, पूण गव्हर्मेंटान हांगा रॉम्बलर्स घातल्या ते बेगींतल्या बेगीन काडचे अशें तेंचें म्हणणें आसा. बिचोली साखळेच्या मदीं सरवण म्हणून आसा थंय रॉम्बलर्स घातलेलो आसा. ते 2 व्हिलरीक 4 व्हिलरीक घातक आसा आनी कितेंय जावं शकता, प्रकार व्हडलो जावं शकता. कोण 2 व्हिलर फास्ट येता थंय पडटा, कोणाक कितें जाता, कोण इंजर्ड जाता. हांव कितें म्हणटा ते रॉम्बलर्स घालपाचे आनी बरे 1-2 स्पीड ब्रेक घालपाचे अशी म्हाजी मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन. The issue had also been raised during a public meeting. Listen. बस स्टॉप त्याच्या आयल्यान न्हू प्रत्येक फावटी एक्सिडेंट जातालो. दिवाळी कडेन सुद्दां असो एक एक्सिडेंट जावन तेजे सोमते हात पाय बॅड सोमतेच पडले आनी जो कोण मनीस पडला तो काय मेळोंक ना अशी घटना घडल्या. ताका लागून स्पीड ब्रेकर आमी मागयले, पण आमी इतले रॉम्बलर्स घालूंक सांगूंक नासले. हांवें सुद्दां इन्स्पेक्शन येयलें तेन्ना सांगलेलें की रॉम्बलर्स जर स्टार्टींग घालतात तुमी खंय सरवण बस स्टॉप जाल्यार फुडें स्पीड ब्रेकर घाल. पण आतां हो स्पीड ब्रेकर कसो घातला की कोणाच्या दारान घातला, तेका रातचो आयकपाक सुद्दां त्रास जाता. हांवें सुद्दां सांगलें. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365.